येवकार न्यूज गोंयकारां हांव फेर्नांदीस टेकली गांवांत वेल्लीं आयचो व्हिडिओ काडपाचो मुद्दो म्हणल्यार वेल्लीं पंचायत ग्रामसभा जी जाली 24 ऑगस्ट 2025 आनी आतां हो व्हिडिओ काडून आमच्या वेल्लीं विलेजर्स म्हज्या भाव भयणांक हांव अवेर करूंक सोदतां आनी एक मेसेज दिवपाक सोदतां जी ती ग्रामसभा जाल्ली न्हू 24 ऑगस्ट 2025 ती कंप्लीट जावंक ना कित्याक जे आमी तेमकोडे डॉक्युमेंट्स मागलोले जावं TCP रिपोर्ट जावं शोकॉज नोटिसाचो रिप्लाय हे डॉक्युमेंट्स आमी तेंकोडे मागलोले ग्रामसभा मेंबर्सान मागलोले आनी तेमी जे तेन्ना मागले तेन्ना तेमच्या स्टाफाक सकयल धाडले ऑफिसांक धाडले पंचायतीच्या ऑफिसांक सोन ते आडे म्हूण जेन्ना आमी हे आमचे प्रपोजल्स दिताय न्हू एक 4 दीस पयलीं दिताय ते आमी कित्याक लागून दिताय काय हे तें प्रिपेर जावन रावपा न्हू ओ ते डॉक्युमेंट्स प्रिपेर करून ते ग्रामसभा ते आनी दवरूं जाय न्हू सो कितें ओके ते आतां ग्रामसभाक ते मेंबर्सान मागिले तेन्ना ते मागील तेदोणा तेणें तो मुखार प्रपोजल आहा तेजेर वचोंक जायना आहलोलें पूण थिंगा तेमी एसोली टॅक्टीक उजा केली ते ग्रामसभाक जे तुमी चोयला न्हू गोवा रिपोर्टरान एक व्हिडिओ आउट केला तेजेर थिंग दाखयलो आहा लायक ते येवन डिस्टर्ब कोताय ते आनी तो येदोसो कुडको दाखयलो आहा आख्खी ग्रामसभा तेमी तेश कोन्न डिस्टर्बन्स केला एक प्रपोजलाचेर जे आमी प्रपोजल घायल्ले न्हू तेजेर एक प्रपोजलाचेर तेंगेले कित ना कित आसतालेंच आनी बोवाड कोताले आनी आमचे बरें आर्ग्युमेंट्स कोताले आनी ते आर्ग्युमेंट्स चलता आसतना सरपंच दुसरो प्रपोजल आजिता आनी हे आमगे कोण सांगनाय हे ऑन रिकॉर्ड आहा आनी जो ग्रामसभा ऑब्जर्वर आहलो न्हू तेका ही खबर आहा आनी हांवें ग्रामसभा जाल म्हणटरी तेकाय सांगिलां मातशें हे पॉयंट्स नोट कर आनी तुगे रिपोर्टाचेर घाल म्हूण आनी जायते जालो आहा थिंगा पूण हे तेमी हे डॉक्युमेंट्स थिंगा ग्रामसभाक रेडी दवरूंक जाय आहलोले आनी ते आचूंक जाय आहले ग्रामसभा मेंबर्स मागताय ते दोणा तो डिस्टर्ब कोता तो आर्ग्युमेंट्स करूं येता तो तेवूय म्हणटा गोड गोडे हांव कित्याक उबो रावलो हांव कित्याक उबो आसोता आनी हे तेका सरपंचान सांगूंक जाय आहलोलें जेन्ना मुगे प्रपोजल येताय तेदो हांव उबो रावतलो न्हू मुगे प्रपोजल आसताय तेदोणा सो हे तेका सरपंचान सांगूंक जाय आसलें मागीर हांवें सरपंचान सांगलें तेका सांग म्हूण हांव कित्याक उबो आहा तो तेदो मागीर सरपंच तेका सांगता आनी कितें म्हणटा जेवपा आमकां जेवपा वचोंक जाय आनी कितें एसोल्यो तुमचे हाती कोण दवरले तुमकां जेवपा वचोंक जाय तूं मोसोय आहलोले ही ग्रामसभा 3 म्हयन्यान एक पाटी जाता आनी जे आपल्यागे वेल्लेचो गांव सांबाळपाक खरे काळजान आपल्या खऱ्या मोनान येयलोले न्हू ते आहले थिंगा तेम जेवणा चिंतलो ना तूं येवन म्हाका सांगता आमकां जेवणा वचोंक जाय तुमकां जेवणा वचोंक जाय तूं मोसोय तुमच्या हाताक कोण दवरले सो एश कोन्न जायती डिस्कशन जाली आनी तेवूय म्हूण तेणें जेन्ना आमी प्रपोजल सामकेले रेज कोताले तेदोणा तो येवन सांगता तुमी पयलें इलेक्शना बसाय जिकाय आनी मागीर उलोय म्हणटा सो तेन्ना हांवें सगल्यांक क्वेश्चन केलें जेन्ना तेकाय सांगिल्लें आनी सरपंचाकूय विचारलें जाल्यार आतां हे ग्रामसभा मेंबर्स आहाय तेमी सगल्यांनी इलेक्शना बसपाचें जिखोन येवपाचें आनी ग्रामसभा उलोवपाक काय म्हूण तेदो तेंकोडे जावप ना आनी हांव सोजमोता हे ग्रामसभा जो ऑब्जर्वर आहलो न्हू तेणें हे पॉयंट्स नोट केले म्हूण जेन्ना हे आमकां डिस्टर्ब कोताय तेदोणा सरपंच तो दुसऱ्या प्रपोजलाचेर वयता आनी जेन्ना हे डॉक्युमेंट्स तांकां मागलोले तेम तेदोणा तेंक सकयल तेंगेले पंचायत ऑफिसांतसून हाडून धाडे तेदोणा थिंगा रावपा जाय आहलोलें दुसरो प्रपोजलाचेर वचपा न्हू तेमी आनी एश कोण हे डिस्टर्बन्स कोण फायनली तेमी ते डॉक्युमेंट्स मागलो तेवूय आचूं न्हय
आणि ग्रामसभा काबार केली. थँक्यू म्हूण आनी लोक गेलो. आमी दोग तीग जाण रावले आनी तांकां क्वेश्चन केली, हे डॉक्युमेंट्स तुमकां कित्याक आचलो नाही? सेक्रेटरी सरपंचा फोन दाखयता तेणें काबार केलो म्हूण. सो कितें चलता? आनी हे आमी आतां गणेश हॉलिडेज जाल म्हणटरीत हो आमी मुखायलो प्रोसिजर कॉमेस कोतले. आनी चोयतले हे आतां ही मिटींग जी इनकम्प्लीट आसा ती मुखार कोतले ओ करपा नाय ते आमी मुखार वचोन चोयतले. आनी लोकां जे ते ग्रामसभाक प्रेजेंट आहले न्हू मातशें नोट कोराय ही मिटींग इनकम्प्लीट, कित्याक जेन्ना आमी ते डॉक्युमेंट्स मागलेले ते आमकां तेमी दाखयले नाय. तुमकां जाणाय न्हू एक टीसीपी रिपोर्ट हातून दाखय म्हणलो तेमकां आनी एक शोकोज नोटिसाचो रिप्लाय हातून दाखय म्हणलो. सो हे दोनी डॉक्युमेंट्स तेमी रेडी दवरूंक नाय आनी तेम स्टाफा सकयल धाडलो. तेम ते हाडूय तेंको दिलो नाय आनी तेम आचलो नाय आनी ग्रामसभा काबार. आनी इतले आतां आमचे पंचायतीन कमिटीज आहाय. आतां व्हीडीसी, बायोडायव्हर्सिटी, सुपरवायझरी कमिटी असो कमिटी आहे. सो एक देखून ते कमिटीक ते कन्सिडरेशनाक घेयनाय. वयल्या म्हणटाय आमी कसलें डिव्हेलपमेंट कोताय जाल्यार व्हीडीसी आडकोड हाडाय. व्हीडीसी म्हणल्यार कितें? व्हीडीसी कितें आडकोडे हाडा? व्हीडीसी आडकोड हाडा तुमगे हे डिव्हेलपमेंटाचेर, कित्याक लोकांक सारकें उदो मेळना, लायट पावर सप्लाय ना सारको, गार्बेजी इश्यू आहा गांवांत, सगळ्या शेतांनी रस्त्या सायडीन गार्बेज आहा आनी तुमी हे डिव्हेलपमेंट असो हाडाय म्हूण तेका लागून व्हीडीसी मेंबर्स नाका. वयल्यान तूं म्हणटाय व्हीडीसी मेंबर्स आडकोडे हाडाय म्हणून डिव्हेलपमेंट. केसो डिव्हेलपमेंट? जाय तो डेव्हलपमेंट कराय, नाकतो कोणाकाय. आनी व्हीडीसीचे काय ना काय व्हीडीसी दाखोवन माताय म्हणून व्हीडीसी विथ फॅक्ट्स अँड फिगर्स तुमकां दाखयता आनी वयल्यान तुमी म्हणटाय व्हीडीसी आडकोड हाड म्हणून. सो म्हाका आनी हे सगळे ग्रामसभा मेंबर्सांनी जे तेतून प्रेजेंट आहले न्हू तेमी म्हाका जायतो फीडबॅक दिला. ग्रामसभा काबार जाल म्हणटरीच जावं कोण मेसेज घालन जावं कोण फोन करून जायतो फीडबॅक दिला आनी हांव रायट टायमाचेर ते तुमकां मागीर कितें आहा तें सांगतलो मुखा वयलें. तर हांव आतां मागतां आमचे हो ग्रामसभा ऑब्जर्वर आहा तेणें हो रिपोर्ट सारको धाडचो आनी आमकां ही ग्रामसभा मिटींग कंप्लीट जालो जायी. आनी हे ग्रामसभा मेंबर्स जे एकठांय जाल्ले न्हू आमचे ते दुसरे मिटींगे आहले 24 ऑगस्ट 2025 तेमी आमकां सपोर्ट करचो आनी तेमी आमकां जॉयन जावचें. हें कितें चलता तें ताचेर मातशें निशेध मारपाक. एश कोन्न बोवाड मारून सारकें हें जावन ही जायते तेंपान दिसत म्हाका एश कोन्न बोवाड जावन ती ग्रामसभा जाली ती. सो मागता सगळ्या लोकां थंय आमच्या भाव भयणी थंय वेल्डेच्या भाव भयणी थंय मातशें तुमी हे आमचो वेल्डेचो माणकुलो गांव, आमचो भांगाराचो गांव हो आमी आमच्या भुरग्यां पासत हो सांबाळून दवरुया. देव बरें करूं.